एक सत्याच्या दरेक कुटुंबात जन्म घेतलेलो आणि जेन्ना आमी आमच्या रेसिडेन्शियल प्रोग्राम केलो आमच्या 12वेच्यान 10वे वर्गाचो तेन्ना आमच्या तेन्ना आमकां कळून दिलें की खरो चंद्रेश्वर स्थळाचो जल्म जालो पयलीं ताचें पूर्वज कोण आशिल्ले आनी नंतर त्या स्थळांनी फोंड्या गेले सो ताका खूब दिवस चंद्रेश्वर ताणें सांगलें आसा
खऱ्या राजकारणाची सुरुवात ही अत्यंत साधेपणान जाल्ली आसा आनी ताचे नेतृत्वाचे लोक चळवळींतल्यान जाल्ले आसा। हांव टिकेटीचो प्रोग्राम जाल्लो भाशा संदर्भात खूब काम केल्लें आनी फर्स्ट टायम ते फोंडा नगरपालिकेचे नगरसेवक म्हणून जाले। ताचे नंतर म्हाका दिसता ते कंटिन्युअस एक फावटी 2012 ते इलेक्शन जाल्ल्यार ऑल पार्टी काँग्रेस बीजेपी आम आदमी सगळे काढून त्याचे फेलिसिटेशन केले तर तो चेंजीस आशिल्लो की सगळ्या भंडारी एक जावपाचे आनी मुखार वाटचाल करपाची। सो समाजाक आपल्या समाजाक जर न्याय दितना बाकीच्या समाजाक न्याय दिवप जाता सदांच हांव आसतालो। शिक्षणा बद्दल उलयतलो जाल्यार म्हाका दिसता शिक्षणा बद्दल ताणें भरपूर अशी प्रगती केल्ली आसा। ताचें निधन जाले नंतर ताजो पावर दितलो आशिल्लो आयज दुखता। सो आयज हांव ताका ह्या माचयेचे वयल्यान श्रद्धांजली दितना ताका ताचे विचार अपुरे आसा पूर्ण करपाचो प्रयत्न करया आनी ह्या वेळार हांव ताका ताच्या कुटुंबाक ताची शक्ती दिला की हे लॉस पेर करपाची अशें म्हणटाली देव बरें करूं। ओम शांती। सदा मंडळ भुरगीं शिकपा जाय 3 गोश्टी ताणें सांगले आमकां। शिक्षणा भितर आयज भुरग्यांनी प्रगती करपा जाय, मुखार वचपा जाय, शिकात कशें करून शिकपा जाय। भुरगीं शिकले शिवाय ह्या आमच्या गोंयची आमच्या गांवची आनी देशाची उदरगत जावपा ना। शिकपा जाय, सगळ्या समाजाच्या भुरग्यांनी शिकपा जाय, बहुजन समाजाच्या भुरग्यांनी शिकपा जाय। हे सदांच तुमी गेले ते बरोबर तेगे नेकाणी आसताले। सगळे क्षेत्रां भितर तुमी अग्रेसर आसपा जाय, फुडें आसपा जाय। आनी तो म्हणटालो की म्हाका हालींच सांगलें आपल्या कॉलेजीक तुका प्रत्येक फॅकल्टीक आपूण 2-2 एवरी इयर 2-2 एडमिशनां तुका आपूण दितलो। जे अशे गरजेवंत भुरगे आसा, टॅलंटेड भुरगे आसा, तेंची नांवां तूं आपल्याक दी। आपूण तांकां एवरी इयर तुमचे वतीन तांकां आपूण एडमिशन दी असो सांगपी लिडर म्हाका पयलोच मेळ्ळो। आनी तेणें पयर आमचो भुरग्यां खातीर म्हणपा लागलो फाटीं म्हाका आपयलो आनी म्हणपा लागलो सद्या एक म्हणपा लागलो जागृती करपा जाय सगळ्यां भितर। हो जर हरवळेच्यान येयलो सगळ्या लोकां भितर बरी जागृती जाय आनी एक तुमी म्हणपा लागला सगळे एकोप्यान रावपा जाय, म्हणजे एकट्यान राव, एक संग रावा। जेन्ना तुमी एक संग आसतले तेन्ना तुमचो हात कोणीच धरूं शकना। आनी व्हडले बाकी आमची तर सहकार्य पळयतात सगळे आनी खूब दुख जाता। तेचे जे तेणी जे कितें आमकां कानमंत्र दिल्लें आसा तें कानमंत्र आमी फुडें व्हरपाचें आमचें ध्येय आसा। आनी ते मंत्राच्या आदाराचेर तेणी जे शिकवण आमकां दिल्ल्या तेणी जें आमकां सांगलेलें आसा तेणें आमकां शिकयलां आनी प्रूव करून दिलां बाबा कशी कशी आयज संवसारांत जर तूं प्रगती करतलो स्वताची आनी इतरांची सुद्दां जाल्यार तेणें आमकां खुबशें सांगून दवरलेलें आसा। तेजे विचार आमी फुडें व्हरपाक जाय आनी आमी फुडें व्हरतले तितून म्हाका इल्लोय दुबाव ना। आनी सगळे हांगा उपस्थित रावले बद्दल सगळे तेजे तेंकां धन्यवाद म्हणटा। आयच्या पात्रांव आमचो गोंयबाय उलयताले म्हज्या वांगडा एसेंब्ली त्या टायमाक 3.5 वर्सां वांगडा आशिल्ले आनी तेजे जे आज आमचे मदीं 12 दीस जाता तेन्ना संवसारांत ना आमच्या गोंयच्या पंढरीन आसतले सगळे हांगा येयल्ले आसा तेजे वांगडा आनी हो मोग जो आसा म्हाका दिसता हांव जेन्ना केन्ना ताका वयतालो एग्रीकल्चर मिनिस्टर जावं सिवील सप्लाय मिनिस्टर जावं ताचे जी खातीं आशिल्लीं ती आतां तेन्ना एक तो लक्षांत हांवें दिलो की काबराक परत तुजे विचार जे आसा ते मातशे लोकां फुडें व्हर अशें करून तो म्हाका गायड करतालो। आनी आमचे जेन्ना आमी एसेंब्ली भितर तेजी खुर्ची आशिल्ली ताका सकयल बसपाक त्रास जाताले आनी तेजे खातीर ताका एक वयर खुर्ची हाडून तो थंय च्या करून बसतालो। हांव कित्याक सांगता की जे रवी बाबान म्हाका जे सांगलें की खंय तरी तुज्या समाजा खातीर काम करून फुडें वचपाचें जे ध्येय तेणें दवरलेलें आमी तें केन्ना पावचे नात। पूण एक लक्षांत दवरूंक जाता की जे तेजे नदरे फुडें ते लोकांक सगळ्यांक घेवन वांगडा वयतालो तें वेरी इम्पॉर्टंट।
हे खरं तर एकूच विचार की लोकांक त्रास जावपाय न्हू आपणाच्या लोकांक तसोच सगळे म्हजे लोक आनी हेका कोणाक त्रास जावपाय न्हू असो विचारान तो मनीस वचपी म्हाका दिसता असो विचार केल्लो म्हाका दिसता एकूच असो लिडर आसतलो हांव ताका श्रद्धांजली दिवपाक गेल्लो आसा आनी हांव तेज्या सुख शांती तेजे फॅमिलीक आमचे प्रोत्साहन दिवची तेज्या बॉसा खातीर आनी जे विचार तेणें फुडें समाजा भितर वयले हे विचार आमी सगळ्यांनी वचचे हे विनंती करता आमचो पात्रांव आमच्या मदीं ना 12 वर्स आयज आमी मनयतात आनी हांव देवा कडेन मागता तेज्या आत्म्याक शांती लाभची हांव मुद्दामून उलोवपाक येयलो अशें कांय प्लॅन नाशिल्लो पूण जें म्हाजें शिक्षण जालें 12वीचें तें म्हाका दिसता PS कॉलेजीन जालें आनी हांव एक तेजो ऋणी आसा कारण जी शिक्षण संस्था तेणी सुरवात केल्ली जे जशें म्हणटा समाजा खातीर तेणी जी पावलां उखल्लेली ती खंय तरी आमच्या कुडचड्यार जावं आनी आख्खे गोंयभर म्हाका दिसता प्रत्येक भुरग्याक तरणाट्याक तेजो फायदो जाल्लो आनी ज्या विचारान ज्या विजनान तेणी आपली कारकीर्द पॉलिटिकली आमच्याकूय खुबशे सिनियर आमी म्हाका दिसता तेज्याकूय अर्दी एजीन आसतले पूण एक पॉलिटिकल लिडर कसो आसतो हे गोंयभर तेणी दाखोवन दिलें जशें आतां आमी आयकलें आमचे जे इंद्रजित नाका तेंचे कडल्यान आयकलें कारण जे मुख्यमंत्री जावन आयले भितरल्यान म्हाका दिसता भाऊसाहेब बांदोडकराक आमकां पळोवपाक आमकां हें नाशिल्लें भाग्य नाशिल्लें आनी आमी तांकां पळोवंकूय ना पूण रवी नायक पात्रांव हांकां हांवें पळयलां जेन्ना तो होम मिनिस्टर आशिल्लो तेन्ना एक कित्याक लागून तरी कामाक हांव कोणा बरोबर तरी तेजे बंगल्यार हाजरीन केल्लो तेजो रुबाब तेजे स्टायल काम करपाची ती हांवें ताका फुड्यांतल्यान पळयल्ली आनी जशें म्हणलां एक धडाडीचो होम मिनिस्टर म्हणून आयजे पर्यंत ताजें नांव घेतलें आसा कारण भुरग्यां मदीं आमचे एजीचे जे सुद्दां भुरगे आसा ते म्हणटात कारण काही फेंट अशें मेमरी आसा की तो जेन्ना होम मिनिस्टर आशिल्लो तेणी जशें 2 वर्सांनी गोंय घातलेलें ही अत्यंत खरी गजाल आसा कारण आमकांय खबर आसा की रवी नायक आशिल्लो तेन्ना आमी भोवतेक स्कुलाक कॉलेजीक आसताले सो आमकांय नांव आयकता खूब मोठो आसा आनी तेजें कॉन्ट्रिब्युशन टू द सोसायटी हें खूब मोठें कॉन्ट्रिब्युशन आसा तें बारीक मनशा कडेन हें जावपाक शकना कारण जो तेजो जर्नी आशिल्लो कितलीच वर्साची आशिल्ली हें आयज जो रवी नायक आसा हे फाटले 50, 60, 70 वर्साचे तेजे परिश्रम आसा तेन्ना तो आयज येदो व्हडलो लिडर आनी आमचो समाजाचो लिडर जालो पूण आमी तेज्या वाटचालीचेर तेंची जी शिकवण आसा तेजेर आमी मुखार वचपाचो प्रयत्न करया परत एकदां तेंच्या फॅमिलीक अशी देवान शक्ती दिवची हें लॉस तयार करपाक आनी सगळ्याक तेंच्या बरें मागतात आनी चड गांव तेन्ना देवा कडेन मागता की तेज्या आत्म्याक शांती लाभची ओम शांती ज्या मनशाच्या शोक सभेक आमी आज सांगीत आसात ताजें नांव घेवप म्हणल्यार पसून म्हजें भागी समजता कारण एक अशें व्यक्तिमत्व भाऊसाहेब बांदोडकर म्हणात मनोहरभाई पर्रीकर म्हणात हांच्या फाटल्यान जर कोणालें नांव जर तेजो गोंयचो CM म्हणून घेतलें वता जाल्यार तें पात्रांवाचें आसा म्हजो आनी तांचो संबंद हार्डली म्हाका दिसता 2 मुलाखती ते 3 मुलाखतीचो आसतलो पूण एक असो इम्पॅक्ट ह्या मनशा बद्दल काळजान बसलो हांव आज शोकसभेक आयलां उलोवपाक जाय अशें म्हणून उलयना खरें काळजांतल्यान उलयता उलय दिसता कारण हांव आनी श्यामबाब एकदां श्याम निवडून आयले तेन्ना पात्रांव म्हऱ्यान गेले एक PSIचे काय PIचे कोणाचे तरी ट्रान्सफरीचे काय कितें तरी प्रॉब्लम आशिल्लो जेन्ना आमी तो उलून येतकीर आमकां भितर आपयले आपयतकीर तो बाबा हो कोण हांवें बालकृष्ण ऑर्डर कर अमको ऑर्डर कर तुजो कोण अमको ऑर्डर कर कोण सगळी म्हजी हिस्ट्री काडली ताजे नंतर आमी तुका गेले एक्झॅक्टली आफ्टर 14 years 14 वर्सांनी म्हाका आनी एकट्यान ताज्या म्हऱ्यान गेलो हांव ताज्या म्हऱ्यान मुखार बसलां सांगलें तो आपूण वळखताली मेळ्ळें आमी पयलीं 2 मिनटां हांव अशें कोण बेश्टो म्हणटा काय दिसलें पयलीं मेळ्ळें न्ही ऑर्डर कर न्ही तूं म्हाका आय वॉज लिटरली शॉक 14 वर्सांनी ज्या मनशाक हांव मेळटा हांव सारको एक सादो मनीस पूण 14 वर्सांनी ज्या मनशाक मेळटा तो मनीस म्हाका ऑर्डर कर म्हणून नांवान उलो मारता त्या मनशाची मेमरी खरेंच आमकां दवरपाक मेळना नाल्यार ह्या मनशाचो ब्रेन आसा न्ही खरोच आमी जपून दवरपाक शकता सांगलें तेन्ना एक व्यक्त करप दिसलें कारण आमचें लेवल इज व्हेरी लो कंपेर्ड टू पात्रांव
पूण एक दोन उतरां जर उलोवपाक गेले कित्याक जर तर ते आशिल्ले आनी आमी जर उलोवपाक गेले तर आमकां समाधान दिसता आशिल्लें की आमच्या मनान तांचे बद्दल कितें विचार आसा हे घेवन तांकां सांगपाक मेळ्ळें म्हणून. रवी सिताराम नायक, शॉर्ट फॉर्म RSN, म्हाका दिसता ते फीट आसा तांकां, कारण आमी म्हणपाक शकता RSN, रवी सारको ना. सो मुखार कोणी घडटलो अशें दिसना, पूण तांचो जर बोध घेवन आमी मुखार गेले खंयच्याय समाजा भितर एक व्यक्तिमत रवी बाबा सारकें आसचें, रवी सर सारकें आसचें अशें हांव म्हणा. आनी एक मनांतल्यान म्हणा किंवा एक सहानुभूती म्हणा कितें म्हणा, एक तांचे बद्दल जें प्रेम आशिल्लें तें म्हाका जावपाक हांगा एक संदी मेळ्ळी. पूण हांव सगळ्यांत पयलीं तांचे उपकार मानता, कारण तांणी केल्ल्या कार्याचो आमकां उल्लेख करपाक